ओके आजचा त्यांनी कोई तेम सोडला आयज आमी पेडण्या हे आमच्या कासारवाड्यातील नागझर आयज हे रोड हॉट मिक्स काम आयज चालू केल्लें आसा आनी तेका उद्घाटनाक आमच्या कासारवाड्याचे सरपंच डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स आनी तशेंच गांवचे म्हाजे भाव आनी भयणांनो आयज सगळे हांगासर जमलेले आसा कित्याक ही कामां आतां ही जी पळय आतां सरपंचान एक काडलेलें आसा कितें गटराक लागून हो सर्वे हेजे पयलीं जाल्लो आनी तेन्ना हे काम जाल्लें हे करून आयज एज फास्ट हे काम चालू केल्लें आसा हेजे फुडें जे पळय गटराक खंयसर जाय ते लोक सॅटिस्फाय ना थंयसर परत सर्वे करून ते परत तेजे गटराचे परत हे करून घेतलो हांव तशेंच जी काय आयज कामां सगळ्याक चलता ती बऱ्या हितून आमच्या BJP सरकार जे आयज आमचो डायनॅमीक प्रमोद सावंत सर आयज बरें काम करता जे आयज आमच्या जाता इतले आमची कामां खुबशी एवरीडे आतां आमी फावंडेशन स्टोन करीत आसा आमच्या खुबश्यो गोश्टी आतां आमच्या हितून चालीक लागलेले आसा कामां आनी अशीच कामां आमची आसतली तशेंच आयज आमचे सरपंच मेंबर सगळे बरें काम करता अशेंच तेंच्यांनी काम करचें आनी जे पळय तुमकां काम कितें जाय लोक सॅटिस्फाय ना ते सर सॅटिस्फाय जावपाक तुमी वावुरचें बरें आनी हांवूय तुमच्या वांगडा बरो वावुरतलो आनी बरें काम करून घेवया आमी अशेंच तुमी रावचें बरें आनी जे पळय लोकांक जाय ते आमी करून दिवया इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां सोडटा मी एक नागझर ते कासारवाडे हॉट मिक्सिंगचं काम हातीन घेतलेलें आसा हांव सराक थँक्यू म्हणटा आनी ही काम बरे भशेन जावनी अशें प्रार्थना आयज हांगा नागझर जंक्शन टू पूर्व कासारवाडे हेल्थ सेंटर हॉट मिक्साचें काम सरान हातीन घेतलेलें आसा खरी बरी गजाल आसा पूण अशें सांगूंक सोदता की आमी जे काम केलां पळय ते आमी तशें सॅटिस्फायड ना की लोकांक जे जाय आसले पळय ते कामां जे जावं गटर कोणाक जाय आसले हे जाय आसले ते जावना आनी आमकां सांगले शिवाय जे खंय गरज ना थंय अननेसेसरी थंयसर गटर केल्या आनी खंय गरज आसा पळय थंयसर जावंक ना की पावसान जो प्रॉब्लम जाता पळय तो आमीच फेस करता लोक आमकां सांगपाक येता पंचायतीन आमकां हें करपाक येता की उदक रस्त्याचे धोपारभर उदीक भरता की थंयसून गाडयो वयच्यो पडटा ते मेन म्हणजे गटर खंय जाय पळय थंय गटर जावंकूच ना हांव सराक रिक्वेस्ट करता की तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें एक आनी हांकां की तेंच्यांनी तें काम हें करून घेवचें तेंच्या कडल्यान